ह्या इश्यू आसलो की हांव खंयच्या इलिगॅलिटीज सपोर्ट करताले, खंयच्या डेव्हलपमेंटाक हांवें आडकाठी हाडली। कारण म्हाज्या वाड्यार जे डेव्हलपमेंट जालां ते आनी खंयच्याच वाड्यार जावंक ना आनी हे दिश्टी पडटा आयज। पण तेंच्या कडेन उत्तर नासलें। तेंच्यांनी फक्त इतलें सांगलें की जे आमचे हे आसले दिवपाचे म्हणजे 1 वर्सांनी तितल्याचेच ते गेले। भारतीय जनता पार्टीचे मेंबरशीप ड्रायव्ह करताली तेन्ना एक 800-900 इतलेच उरली आनी आमकां आमच्या प्रेसिडेंट तानवडे सरान सांगलें की तुमी फुडें वचून ह्यो मेंबरशीप करात। आनी आमी हांगासरूच न्हू, कालांगटान आमी आरपोरा, नागवा, कांदोळे हे सगळे आमी मेंबरशीप करपाक भोंवले आनी 6000 पर्यंत आमी पावली। म्हाका 4 बूथ दिल्ले, तेच्या भितर बूथ कमिटी करपाक आनी ते कोस्टलाचे आसले भितर सरपंचाचो बूथ आहलो आनी आमी कन्विन्स करून अशे बूथ केले। मे बी ते रिजन आसूं शकता की तेंच्यांनी इतली घाई केली की म्हाका देंवोवपाक। सध्या जेन्ना आमची पंचायत सदांच म्हणटा की टुगेदर वी अचीव, आमचो बोर्डूय आसा ते टुगेदर वी अचीव, जाल्यार हे टुगेदरनस सरपंचान दाखोवपाक जाय आसलें न्हू, ते तेणें दाखयलें ना। सो म्हाजें इतलेंच आसलें की सरपंचा कडल्यान हांव केन्नाच एक्सपेक्ट करूंक नासलें की असो अनुभव तेणी म्हाका आयज दिल्लो आसा। आनी म्हाका कांयच ना की म्हाजे एनी फर्नांडीस किंवा बाकी आमचे फिलोमेना फर्नांडीस डेप्युटी सरपंच जाले म्हणून सुद्दां।